पूण सोयराडार घेऊन पूण बरी कुशीक आपली ताकद दाखोवन ताका असो आमकां खबर ना आमचे जिवीत वरवर्षाचेर दवरलेले आसा जिविताचे दर एक पाव जेजूनय होच वरवासून आपल्या जल्म आनी जिविता उद्देशीक जिवार दवरलो असली कांय जेजूच्या जिवितांतली गुरुतां त्या गोठ्यान आमकां पळोवंक मेळटा आनी ताचेर आदारून मारिया आनी मार्था जेजूक आपल्या कुटुंबान होकार दिलो आनी ताच्या सांगता वेद सांगता आमच्या कुटुंबान आयज देवाक दिवंक आमकां वेद आमी भूल जाल्ली आसा देवाक वेळ दिवंक जेजू दोन फावो जाली आनी एकसुरपण ताणें उमरायली आसा तांकां भेट दिवन तांची निराशीपण पयसावली लाजाराचे पुरून हांसले आमकां जायत्यो संद्यो मेळटा गरीब दुबळ्या सोवे उदार सांग आमी भरवशान मारता आनी जिवीत केलें असली कांय जेजूच्या जिवितांतली गुरुतां त्या गोठ्यान आमकां पळोवंक मेळटा आनी ताचेर आदारून आमी कशी दिसान भरवशी जावन मारिया आनी मार्था जेजूक आपल्या कुटुंबान होकार दिलो आनी ताच्या सांगता वेद लाजाराचे पुरून हांसले आप स्वार्थान तुजी आनी लाजाराक आमकां जायत्यो संद्यो गरीब दुबळ्या सोव्याक आपल्या इश्टा खातीर ते त्रास घेता आमच्या भावा भयणांक उदीक करून आंगांत ओगलें बळ आशिल्ल्यान पीपल विथ डिसेबिलिटीज जाता ते भाशेन आमचो आदार दिवया जेजून जायरुसाचे मागणे आयकून ताचे दुवेक हात लावन तेकोवणी दिली डॉक्टर मेडिकेट्स बट गॉड हील्स पिडेस्तांक इलाज दी आनी तांकां भेट करून तांची सेवा करूया उरोवपाक देवान गोशीक खावो तितलेंय देवान आमकां दिलां तरुण कोण आपल्यापणांतल्यान आमी सृश्टीचो इबाड केला आनी निसंतोन करीत आसा चूक ओळखून सृश्टी सांबाळूंक वावरुया वेचीक बापायक सोडून पयस वता परतून आपल्या घरा परतता माझे नाव रिजमा रडके आम्ही आता सध्या आलेडी ऑफ माउंट कामल चर्च आरंबोल हांगासर आसा आमच्या गांवांत पयलेच फावट आमी गोठो जेजूच्या जल्माचो देखावो केला तो बरवासो जल्मला ह्या थिमाचेर आदारलेलो आसा ह्या देखाव्यान आमकां पळोवंक मेळटा 12 वर्सां रोगपात जाल्ली बायल जेजूच्या आंगोसरांक हात लावन आपूण बरी जातली ही आशा धरून रावली तशेंच जायतीं आमची जाणटी आपली फॅमिलीक आशेतात तांकां आश्रमांनी घालतात जायते पूत तांकां आश्रमांनी घालतात ते आपली फॅमिली आपल्याक परत केन्ना मेळटली हे आशेन ती रावतात हो देखावो आमकां पळोवंक मेळटा तांचे एकसुरपण पयस करूया पळोवंक मेळटा देवान काय बरो सृश्टी आमकां रचून दिली आमकां जाय जाय ते देवान रचले पूण आमचे आशेक लागून दुडवांक लागून आमी ताचो इबाड केलो डिफॉरेस्टेशन केलें तें आमी बंद करून आनी आमची जंगलां सांबाळूंक हे सिनेंतल्यान आमकां देख मेळटा सिनेन आमकां पळोवंक मेळटा वेचीक पूत आपलो वांटो घेवन वेता आनी आपलें जिवीत वगडायता जेन्ना तो परत येता तेन्ना ताचो बापूय ताका ना म्हणना तशेंच ह्या सायडीन आमचे जायते तरणाटे वायट रस्त्यार पडलेले आसात वायट एल्कोहॉल ड्रग्स गुंगी वखदां हांचे शिकार जाल्यात तांकां परत जेजू वेंगोवपाक रावता ह्या देखाव्यान आमकां दाखयल्लें आसा
जेजू निरपराधी आसतना लेगून ताका बोणकोण फावो जाली. अशें जायते आमचे तरणाटे वो लोक निरपराधी आसून बोणकोण फावो जाता. तांकां आमी भेट दिवंक वावरुया. हांगासर आमकां पळोवंक मेळटा गरीब मनीस आनी लाजार. ह्या गरीब मनशाक लाजाराचें कांयच पडूंक वचूंक ना. तशेंच जायते फावटी आमच्या जिवितान आमकां गरीब मनीस दिसतात वो लोक दिसतात जेंकां आमी कॅर करिना. व्हडल्या मनशांक कॅर करूंक आमी वावरुया. ह्या सिनीन आमकां पळोवंक मेळटा कांय इश्ट आड जाल्ल्या मनशाक घरांतल्या पाडोसान सीन आमी पळयतात कांय इश्ट आपल्या आड जाल्ल्या मनशाक घराच्या पाडोसांतल्यान हील करपाक हाडटात जेजू लागीं. तशेंच आमच्या गांवान वाड्यान जायते पीपल विथ डिसेबिलिटीज आसतात. तांकां आमी हेल्प करूंक जाय ह्यो संदेश ह्या सिनीन आमकां दिला. म्हजें नांव सॅम्पल फेर्नांडीस आनी हांव माउंट कार्मल पॅरिश यूथ ग्रुपाचो प्रेसिडेंट. सगळ्यांक तुमकां नातालाची उर्मिणीत परबी आमचे इगर्जे सुवातेर. आनी हो आमी गोठो केल्लो आहा फर्स्ट टायम आरांबोलान आमी व्हडलो गोठो केल्लो आनी जायते लोक जावं इंडियन फॉरेनर हांगा पळोवंक येतात. ह्या गोठ्यान आमी जेजूचे जल्म को जालो ते दाखयल्ले आहा, जावं वेरियस सीन आमी केल्यात, जावं बायबलाचेर आदारीत आनी जावं नॉर्मल वर्ल्डान जे जाता ते दाखयल्ले आहा, जावं ते फॉरेस्ट डिस्ट्रक्शन जावं मागीर तरणाटे जायती वायट व्यसनान पयस गेल्ले आहात ते दाखयल्ले आहा. जायते सीन आहा ज्यो बायबलान आनी आमच्या नॉर्मल वर्ल्डान ज्यो सिमिलर आहा त्यो आमी दाखयल्ले आहा ते गोठ्यान. आनी हो गोठो फर्स्ट टायम आमी आरांबोलान केला. आदी केन्ना व्हडलो येदो जावंक नाहलो. फर्स्ट टायम गेला आनी बरो रिस्पॉन्स मेवलो आमकां लोकां कडल्यान तशेंच ट्युरिस्टां कडल्यान. साधारण कितले दीस लागले तुमकां? आमकां गोठो करपाक 40 दीस लागले. सुमार 40 दीस. फादरीन आमकां सपोर्ट केलो आनी आमचे यूथ आमी सगळे एकठांय येवन आमी हो गोठो केलो. आमच्या व्हडल्यांची थोडी हेल्प आसली तेंच्यांनी आमकां हेल्प केलो. ही ओवरऑल ही आयडिया कोणची दितली? ही आयडिया आमच्या फादर मोविनाची. तेणें आमकां सांगलें आनी आमी सगळ्यांनी एकठांय येवन सगळें एक्झिक्यूट केलें आनी बरे भाशेन जालो बरो.